Former Union Minister Narendra Savaikar urged Goans not to panic. While North Goa MP Shripad Naik said India's Ministry of External Affairs is actively working to help Indian citizens stranded abroad amid the escalating crisis. की वॉर जे चालू आहे सध्या आमचे जे गोंयकार हे आसा पळय ते सकाळीं सुद्दां कांय जाणांनी फोन केल्लो सो तेंचें म्हणणें आसा की थंय आतां जे कोण जे रावतात थंय तेंचे आतां तसो खंय इशूज ना आतां स्पॉरेडिकली कांय कडांनी एखादी गजाल जर घडटा आसा पूण अजून पर्यंत आमचे गोंयकार ज्या कडांनी आसात त्या कडांनी ते सेफ आसात कोण हॉटेलान आसतले कोण भोंवून गेल्ले आसत ते हॉटेलान आसत कोण आपल्या कंपार्टमेंटान रावता आसत घरा आसत सगळे सेफ आसात तशे आतां इशूज ना जेन्ना सरकारा कडल्यान हेज्या संबंदान तांकां हाडपा खातीर जे प्रयत्न सुरू जातले पळय तेन्ना तांकां पूण फ्लायट सुद्दां म्हाका दिसता 2 दीस जाले फ्लायट चालू आशिल्ले आतां परत बंद जाल्या सो वॉराची परिस्थिती प्रमाण ते सगळें घडटलें पूण सगळे जाण आत्तां तरी आमच्या म्हायती प्रमाण जे आमकां इन्फॉर्मेशन त्या प्रमाण सेफ आसा पण तुमच्याकडे कॉन्टॅक्ट केला त्यांच्यानी कोणी करता आमचे कडेन करता म्हायती धाडटात आमचे कडेन इन्फॉर्मेशन धाडटात विचारतात आमकां सो आमी आतां जेन्ना फ्लायट शेड्यूल जातल्यो तेन्ना मागीर ते हळू हळू जावपाक पण पॅनिक बीन जावपाची गरज आसा पॅनीक जावपाची गरज ना अजिबात तेंचेंय म्हणणें आसा की कोणीच पॅनीक जावचें न्ही कारण कितें जाता की एक फावट रिपोर्ट जे आसा ते अशा पद्दतीन येता की थंय सिच्युएशन तेंचें आसा पॅनीक करपाचें तशें कांयच ना तेंचेंय म्हणणें आसा ते अपील करतात आपल्या फॅमिली कडेन ते उलयतात तेंकांय सांगतात कोणी पॅनीक जावचें पावलेय बीन आपण सरकाराचे प्रयत्न आसा तांकां बेगिना बेगीन गोंयान किंवा इंडिया हाडपाचे. कितले लोक रिटर्न पावले सादारण म्हाका दिसता 64 तरी नांवां आशिल्लीं तातूंतल्यान तातूंतले 30 लोक पावले अशें दिसता. गोयचे गोंयचे म्हणून सेपरेट करून ना तो इतल्या लोकांक हाडला अशें कालची न्यूज आसा. पेट्रोल कितें म्हारग जातलें अशें पूण गोंयचे वार आयली की हें सगळें बरोबर येता न्ही अशें जावन फक्त वाडोंक जायना अशी सगळ्यांची इच्छा पूण थँक्यू. गोंयचे हेजेर सांठो इतलो आसा गोंयान ऑल गोंयांत म्हणून न्ही ऑल इंडियाचोच विशय न्ही तो. थँक्यू.